Yummy, lagi sorya. Yadevak makaluya. Anandam so takasoya. Maranatu korab dunia. Jivitaku soru dunia. Amkam burgyam tumbadagoy. Tujarajan korun pavoy. Taronantum korab dunia. Jivitaku soru dunia. Amkam burgyam tumbadagoy. Tujarajan korun pavoy. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबणू आयचो आयतार आमी मिसावाचो आयतार आमी पाळटो आनी कितें भाशेन आमकां सगल्यांक मिसांव आनी ह्या ओयतुंबराच्या म्हयन्यान जेन्ना बाब साहेब आमकां हो म्हयनो सृश्टी खातीर भेटयता तेन्ना आमकांय एक मिसांव आमचोय संवसार आमी सांबाळूंक आमच्याय वातावरणाची आमी परामोस करूंक आनी ह्या वरवीं आमचे मिसांव आमी जिवंक आमकां कृपा हे मिसान मागुया. हेच जेणी मागून हे मिसांत आमी वांटो घेत आसतना फावो ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवचे पासत आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सुदांत आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार दीव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक दिनवासुया सगल्या देण्या पासत आनी आमकां आपले कुर्बीन बोलयल्या पासत आनी सगळीं बरोबर आमी गावया. Sorgi आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोरपदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाजताव. तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वाखाणटाव. मोहिमा देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत तुम बापाच्या उजव्यार बसलाय. आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवाकून सोर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी
कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमान देवाकूच स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन. प्रार्थूया. जेजूचे नाव सगल्यांक शिपडूंक आमची मागणी बापाक बारया. मोहिमेमूद देवा सर्व पदवीदार बापा सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. या मी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बसुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रांक दमावूंक आनी राजांचे पट्टे सोडून उडोवंक ताचे मुखार दारांची कवडां उगडूंक आनी अशें दारवंटे दापोवन उरोना जावं. जाचो हात ताणें गोड दवरला त्या सिरुसाक आपणे मागलोल्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता. म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विचून काडलोल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुज्या नांवान तुका उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांवें तुका एक मानाचें नांव दिलें. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो, म्हजे भायर आनीक देव ना. म्हजे भायर कोणूच ना म्हूण उदंतीतावन अस्तमते पर्यान सगलीं मनशां जाणो जावचे खातीर जरी तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका झुजां हातयारां दिवन आयतो कोता. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब. सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितू मेवयर देवाक सोद गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कळोया ताची कौतीक विस्मिता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो बरतो, मान भोव मान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बें दवरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणय, काणयेंतल्यो फकत बावल्यो. पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. पोरजा पोरजा न्हू आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवांक फावो तो मान दियात परमेश्वराक. बेटोन्यो वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. परमेश्वर कितलो पवित्र ताचें मंदीर, सोमयाक थंय नमान करात. प्रितुमेच्या देसानो ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केल्या संवसार,
नितीची ताची राजवट. सगळी म्हणूया सर्वेस्पराची मोहिमा आनी बोळ ओळखून घेयात. बागेवन पावलू तेसोलिनीकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवा बापाच्या आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोल्या तेसोलिनीकारांचे पवित्र सोबेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोथ ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. थांबोन आसतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुम्हा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो बाबाट कोन्यांनी तुमी दाखयलो. कोश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यान आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवंसो दवरून तुमी थीर रावल्यान. हें आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा. देवाचे आपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विचून काडल्यान म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बोळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरी जाणात. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Tui solves fora, tui solves fora, tui solves fora, tui solves fora. झिकझिकतोल्या तारापुरी पृथ्वेर तुमी पडजोल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेंत दाखयल्यात. Tui solves fora, Tui solves fora, tui solves fora, tui solves fora. Solves por तुमची सोवे आसू. तुमचे सोबे आसू. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिसीव गेले आनी जेजूक कसो उतराक धरचो ते विशीं तांणी एकठांय जावन थाराव घेतलो. आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यां बराबर आपल्या शिसांक अशें म्हणून ताचेशी धाडले. गुरुजी, तूं सात्वीक आनी देवाची वाट कोरेपणेन शिकयताय आनी मनशाचें तोंड पडून उलयनाय देखून तुका कोणाचीच भिडाना म्हूण आमी जाणाव. तर तुका कितें दिसता? शेजाऱ्याक 2 फारीक करूं येता की ना? जेजून तांचें कुसडेपण ओळखून फुर्तीपाड केलो. आरे दोंग्यानो, तुमी कित्याक म्हाका फास मारूंक सोदतात? म्हाका एक दोंडाचो नाणो दाखयात पळोवया. तांणी ताका 1 दिनार दाखयलो. जेजून ताका विचारलें, हें रुपडें कोणाचें? हें नांव कोणाचें? तांणी जबाब दिलो, शेजाराचें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, तशें तर शेजाराचें तें शेजाऱ्याक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबणू, ह्या दिसांनी एका
जाणट्या जेजुईत याज्ञिकाक फादर स्टेन अयशीं 2 वर्सां ताका सरकारान ताका बोडकुणीन घाल्लो आसा आनी ताचें कारण इतलेंच ओसोक दालीत तांचे हूक राखूंक ताणें जायतीं बरोवपां केल्यान शिक्षणीक मनीस तो शिकलेलो मनीस तो आनी दर एका मनशाचे हूक राखूंक ताणें जायतो भार घेवन तो वावुरला आनी आमी जाणा पुना जेन्ना गेल्या वर्सा ही जमात जाली तातूंतूय ताणें वांटो घेतलो आनी खेरीत भाशेन वचूंक सादो लोक जाचे हूक कोण ओळखून घेनात तांच्या हुका पासत ताणें आपली उलोवपां आपली बरोवपां ताणें केलीं आनी आयज तो बोडकुडीन आसा बाबणू आयच्या दिसा एक सोत हो याज्ञीक आमकां दाखयता तें इतलेंच देवाचें उतर परगटूंक आमकां दिव धाडटा आनी पासत जेन्ना जेजू आमकां म्हणटा भियेनाकात कालच्या दिसा जितून आमी उतर आयकल्ली भिवूं नाकात जीव काडटा ताका भिवूं नाकात पूण तुमकां जीव काडटा आनी तुमचो जीव एमकोणान उडोवंक ताका आसा ताका भियात आनी ताका म्हणटा परतून म्हणटा शिरक्याच्या भिऱ्या परस ओदीक व्हरतीं तुमी आनी अशी सगली भिरांती विणे देवाचें उतर परगटूंक आमकां पाठयता हो आमचो याज्ञीक कितें भाशेन हेंच आपल्या जाणटेपणार सगल्यांक आमकां सांगता तें म्हणल्यार हुक्काक फुडें सरूंक मनीसकुळाचे हूक राखूंक आनी ह्या वरवीं आमचो भावार्थ आमी परगटूंक आयच्या दिसा हेंच कितें जेजू करता तें आमी पळयता जेजू जाणा शेजार ओ राजा दोण घालून मनशांक ओदी करून तांकां आनीक चेपयता तांचे हूक माडयता गांवचो लोक तो तांणी गांवांत आपलें उदार पसण करूंक जाय आसली पूण ताचे करचें करून तांकां दोण घालता आनी तांकां वायट करता आनी तेन्ना हें जाणा जावन फारिजीव आनी धर्मशास्त्री दोनूय वाटेन जो जेजून फुडें ताका आमी फारीक करची जाल्यार ताका धर्मशास्त्री जुदेव लोक ताका वायटो मनीस म्हणटले आसले आनी दुसरे वाटेन जर तर ताणें म्हणलें फारीक करिना तेन्ना सैनीक येवन ताका धरतले आसले आनी जेजू हे भाशेन एक देणे मनशाक आयच्या दिसा फावो करता शेजाराचें ते शेजाराक दियात जें नितीन दिवचें आसा तें दियात नीत जंयसर सांबाळची आसा ती सांबाळात आनी त्या उपरांत ओदीक आनीक नीत तांकां उडास करता देवाचें तें देवाक दियात आदल्या कोर्रान आमकां उडास केल्लो देव जेन्ना मनशाक रोचता तेन्ना आपल्या सारकेचो आपलो रूपकार ताचेर घालता म्हणटच दर एक मनीस रूपकार देवाचो म्हणटच जो मान हांव देवाक दितलो आसलो तो मान दर एका मनशाक हांवें दिवचो आसा आनी ह्या मानान एकामेकाक आमी लेखचें आसा आनी जेन्ना हें कितें आमचे सवें घडटा तेन्ना ही खरी नीत आमी करूंक पावता शेजाराचें तें शेजाराक दियात देवाचें तें देवाक दियात आनी पासत दर एका मनशाक मानान लेखूंक दर एका मनशाचें व्हडतेपण सांबाळूंक तांकां आपयता बाबणू हेंच कितें मिसांव आयच्या दिसा जेजू आमकां सगल्यांक फावो करता आमकांय फाटयता आसतना आमकांय आमच्या घरा धाडटा आसतना आमकां जोड एकल्याक उगडास करता आमी देवाचो रूपकार आमी देवाची आसणी आमचे देवान आपलो रूपकार घाल्लो आसा ह्या रूपकाराक आमी मान दिवंक देव आमचे सवें आसा आनी ह्या पासत एकामेका सवें आमी नितीन आनी मोगान वागूंक आमकां आपयल्यान ही आमचें सगल्यांचें मिसांव आमी आपणावंक आयच्या दिसा आमकां कृपा मागता आसतना कितें भाशेन आयच्या दिसा दुसरें एक देणें आमकां आमचें उगडास आमी करुया देवान हो संवसार रुचला आनी आपल्या सारकेचो वो आपल्या पदवीन तो रुचला ह्या संवसाराचो सांबाळ करूंक ह्या संवसारान कितें भाशेन देवाची कृपा जी मोन जात जे झाडां पेडां जाका तोंड ना तांचे हूक आमी राखूंक आयच्या दिसा आमकांय जोड एकल्याक कृपा आमी मागुया आनी ह्या वरवीं आमचें मिसांव खरेपणी जिवंक आमकां आदार मागुया देवाचें तें देवाक दियात हें ओळखून घेवन आमी देवाचो रूपकार हें जाणा जावंक आनी आमकांय देवा मुखार पुर्ती आनी मानवली आमी जावंक आमकां देणी फावो कर म्हूण हे मिसांत कोलगुत्यान आमी मागुया हें सगळीं देणी आयच्या दिसा आमकां फावो कर म्हूण मागता आसतना आमकां देवाचे कृपेन आनी आत्म्यान बोर म्हूण आमी मागुया आनी जो वावर जायतीं आमची भाव भयणां कोश्टां वरवीं हो वावर करता कोश्टान फुडो करून हूक मनशाचेर राखूंक हूक सृश्टीचेर राखूंक वावुरता
ताचे पासत ह्या मिसान आमी कोतकोत्यान मागुया इंद्रण्याच्या दिसा आमकां फावो जावं आमीन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी बरोबर उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक सर्व पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजसराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो. आंकवार मारिताय जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसली. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ले मदून देंवलो. तिसरे दिसा मेलड्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सर्व पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभीक भक्तांचो एकदार आत्म्याची भोगसणी कुडीचें जिवणपण सासण जिवीत आमीन. आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी आनी हेर धार्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसां फुडें व्हरतना आनी आपल्याक दिल्ले मुन्यारी कार्य पाळटना आपल्या जिवितांत देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आपल्या मुन्यारीपणाचो येस आपलो न्हय पूण देवाची शक्ती म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया. दोयल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या भारताच्या सरकारी आनी राजनितीक फुडाऱ्यांनी देवाक आपल्या वावरांत जागो दिवंक आनी भ्रश्टाचार आनी फोटिंगपण पयसावंक देशाच्या बरेपणाचे सेवेक ती जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दर एक क्रिस्ती भावार्थी जावन आसा जेजूचो मिशनर. तर सगळे वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी जेजूचे जिवे आनी काळजीदार गोवाय जावंक आनी देवाक आमच्या जिवितान घोराब्यान आनी समुदायेन फावो तो जागो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दोयल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जायते पाद्री माद्री आनी लौकीक भाव भयणां जेजूक परगटूंक मिशनर कशीं वावरतात तर कोस्ट आनी अवघड परिस्थितींनी लेगीत जेजूक सदांच ती विस्वासी रावंक आनी आपणाक फावो जालोल्या भावार्थाच्या देण्याक नीज गोवायकी दिवंक देवा लागीं मागुया. दोयल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमची खासगी मागणी जेजू मुखार आमी दवरुया. भोव दोयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे. तांत्विकायेन आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यान आमकां कितें गरज तें तुका थावी. ही देणी पवित्र आत्म्याची आमकां फावो कर आनी तुजे मिशनर जावंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीन. Tukas Bapa Surmoti Vita Tukai Kane Tukas Mokta Surmoti Tujhe se Korkashele मुझे हाथ गे मुझे पाएंगे स्वीकार को राउता कोशे तो समय मो उर्गोट करो
शुभ खबर सगळ्यांक दिवो. म्हज्या बाबण्णू हे आमचें बलिदान सर्व पवित्र देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमची आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मोळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या असोक्त विनाशी स्वयंपाक तुजे अगणित पदवीचो आदार दिलोय, पूण सोडवून आम्हा मनशाची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची. मनशान उगडायलोली इश्टागूत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची, तातूंत अदीक परजोळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगलो दळबार सदोसान भरून तुजे मुखार तुका वाखाणटा वयर स्वर्गार. तांचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण ससंगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणी, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणी, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातक्यांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पवणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी ओ जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेवची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आमच्या पिडेस भाव भयणांचोय आमी उगडास करुया. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागिवून झुजी तिच्या पोती बागिवून धर्म दुतां आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयले मागणी आमी बापाक उबारया आनी कितें भाशेन बावतिस्मा दिसा आमकां जेजूचे मिसांव फावो केला तें फुडें व्हरूंक आमकां कृपा आनी देवाचो आत्मो मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चिकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांनी सुटय आनी सोर्व वागातांतली आमकां वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासनान. आमेन. सोम्यात शांती सदां घाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शेळी देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपुल्यां तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणान पोतून पोतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारीक जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची ओदीक ओदीक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आजच्या दिसा चिर्याली आसा जावं ह्या कुडचो आमच्या गोंयांत नाका हो निशेध मारून वो ताची ओळख घेवन ह्या रॅलींत जाता ते भाशेन आमी वांटो घेवचो जावं आमच्या घरा कडेन रावन आमी हो निशेध आमचो दाखोवचो. आनी भाशेन
जे आमच्या गोंयांत वायट येवचें आसा ती पयसावंक आमी आमची हातबोट घालची आनी जो सरकार आमकां काडोखान दवरूंक सोदता एके भाशेन सांगिनासतना जायती वस्तू करता ह्या सरकाराक आमची मन उक्तें करूंक तुमी फुडें सरचें म्हूण मागता सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवीदार दीव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Wotsuya Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya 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 Krista Shantin Wotsuya Wotsuya Krista Shantin Wotsuya Kotolia Goksuya Dusmanak Wing Maruya Jesu Shoshikonyo Vevarangaluya Ekalis Monan Solia